सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी माई मोगाचो येवकार ह्या आयच्या मिसाचे भेटेन. ह्या आयच्या मिसाची भेट आमी देवाक दिनवासून भेटयता. रिचल पिंटो हाच्या जल्माच्या दिसाक देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेन मागुया. तशेंच दुसरें इंतेसांव सोंपून गेल्ल्या फिलीप तियागो फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासून आमी भेटयता. देवान ताकाय सर्गीचें सूख फावो करूंक मागुया. तशेंच आयज आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया. आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतल्या सगल्या आमच्या बाबा भयणांक. आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतात मर्सी फेर्नांडीस, आमची तरणाटी विकी केरकर, स्विझल आंद्राद, तशेंच जिना लोबो, आमच्या शेजारचो पादविगार फादर गाब्रियल कुतिनो ताचे पासत आमी मागुया. स्कायला क्लोई पेरेरा आयज बावतिज्माच्या साक्रामेंतान पवित्र सभेन भितर सरता. ताचे आवय बापूय तांचे पासत मागूंक लायतात, तांचेय पासत मागुया. जीं कोण बरी नात तांचे पासत खेरीत भाशेन आयज आमी मागुया. जायतीं जाणां कोवीड-19 हे पिडेक सांपडून, सेकेंड वेरियंट आसा ताका सांपडून थोडीं जाणां मरुनूय गेल्यान आनी थोडे जाणांक इन्फेक्शन जाल्लें आसा. तांचे पासत मागुया. सगल्यांक देवान पेकोवणेचो हात लावंक. फ्रँको कुलासो आनी जॉर्ज तशेंच विल्बर आपणा पासत मागूंक लायतात, तांचे पासत मागुया. जीं कोण सर्जरी करतात, जायते तरेचीं ऑपरेशन्स आयज आसात, तांचे सगल्यां पासत मागुया. देव तांचे बराबर रावून तांकां सगल्यांक नवें जिवीत फावो करूं. हेर सगळीं आमची जण एकल्याची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावून देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रिच्या भाव भयणीनो, दिवप आनी घेवप, शॅरींग हें करूंक आमकां खेरीत भाशेन जेजू शिकयता. जेन्ना जेजून आपणाकूच आमचे पासत दिला आनी आमकां जण एकल्याक पाठयल्यान आमी आमचेंच वो आमकांच दुसऱ्यां पासत, दुसऱ्यांचे सोडवणे पासत दिवं. देवाक आर्गां दिवया कित्याक जेजू आमकां दिला. आनी जायते फावटी आमी दुसऱ्यां लागीं वांटूंक चामटेपणां, इमटेपणां केल्यान वो आमी फाटीं रावल्या. असले आमच्या चुकीच्या देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सूर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तणांक सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवान मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावोवं. सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां सोडयलें आनी तुजें आपणायलोलीं भुरगीं केलें. तर आमचेर, तुज्या प्रितीच्या भुरग्यांचेर दयेन दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी भावार दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासनाचें दायज जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना. धर्मदूतांच्या इतिहासावेलें वाचप. शिसांची संख्या वाडत वेताना ग्रीक उलोवपी जुदेव दुसऱ्या जुदेवांचेर गुणगुणूंक लागले, कित्याक दिसपट्टे सेवेंत तांच्या विधवांचेर विसर पडटालो. ह्या खातीर 12 जाणांनी सगळ्या शिसांची एक जमात आपयली आनी तांकां म्हणलें, देवाचें उतर कुशीन दवरून जेवण वांटची सेवा आमकां बरी सोबना. त्या पासत तुमी भावा भयणीनो तुमचे मदल्या बरो मान आसलोल्या पवित्र आत्म्यान आनी जानवायेन बोल्लोल्या 7 जाणांक विचून काडात। हें काम तांच्या हातांत सोंपोवचें आनी आमी सगळो आमचो वेळ मागण्यांक आनी देवाचें उतर परगटच्या कामाक लायतले। ही येवजण सगळे सोबेन मानून घेतली आनी भावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान बोल्लोल्या इस्तेवाक विंचून काडलो आनी ताचे बराबर फिलिपाक, प्रोकाराक, निकानोराक, तिमोनाक, पार्मेनासाक आनी आंतोकेच्या नवशिसा निकलावाक हांकां तांणी धर्मदूता मुखार व्हेले आनी हांणी मागणें करून तांचेर हात दवरले। सर्वेस्पराचें उतर शिंपडत वेतालें आनी जेरुजाल्यांत शिसांची संख्या वाडत वेताली आनी पुस्कोळ याज्ञिकांनी पर्यान भावार्थाक वेंग मारली। देवाचें उतर हें। आमचो जबाब। जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवून तुजी प्रिती। परतून म्हणया, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवून तुजी प्रिती। बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा मुखार संतोसाचे उल्हास सोडात। प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाखाणणी सोंपता। सितार वाजोवन ताका दिनवासात। 10 तारांची किन्नरी धरून ताका सोड गितां गायात। जबाब। जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवून तुजी प्रिती। सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें, सगळीं ताचीं कर्तृत्वां विस्वाशीपणाचीं। नीत आनी प्रमाणीकपण हीं दोनूय ताच्या मोगाचीं। सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट भरला। जबाब। जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवून तुजी प्रिती। सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात, ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात, तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या। तोच तांकां मनांतली सोडयतलो, तोच तांकां दुकळाच्या काळार दानो दितलो। जबाब। जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवून तुजी प्रिती। उद्गाराक उबी रावया। सोगटा सर्वांच्या रोचणारा जेजू, दयाळ सोडवणारा, आमचे खातीर खुर्सार मेलोय, मोहिमेन पुनर्जिवन जालोय। सुर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं। जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। सांज जातोच शीस दर्याशी गेले, एका होड्यार चडले आनी काफारनावा वचूंक दर्या उतरूंक लागले। जेजू तांचे सरशीं पावचे आदीं काळोख जालो, झणझणीत वारो सुटलो आनी दर्या उचांबळ जावंक लागलो। सुमार 3 ते 4 किलोमिटरांची वाट तांडून काडटोच तांणी जेजूक दर्याचेर चलता आनी होड्या लागीं पावता तो देखलो। तांकां भें दिसलें, पूण ताणें तांकां म्हणलें, हांव तो, भिवूं नाकात। तेन्ना ते ताका होड्यान घेवंक करताले, पूण थंयचे थंयच ते वेताले ते तोडीक होडें लागलें। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाने तुका क्रिस्ता. प्रिच्या भाव भयणीनो, देवान आमकां जायतीं देणीं वांटून दिल्लीं आसात आनी जायतीं देणीं वांटून दिल्यात तातूंतलीं चडशीं देणीं हे सृश्टींत आसात. ह्या सैमाचीं देणीं, सैमीक देणीं आमकां दिल्लीं आसात आनी हें सैम, ही सृश्टी एके भशेन आमचे लागीं इंटरॅक्ट करता. दिसाच्या दिसाक आमी हे सृश्टी लागीं आनी सृश्टी आमचे लागीं हो एक खेरीत संबंद घडून हाडटा. आयच्या शुभ वर्तमानांतली ही एक वड म्हाका एकदम बरी लागता. झणझणीत वारो सुटलो आनी दर्या उचांबळ जावंक लागलो. दर्या उचांबळ जाता, वारो सुट्टा. सृश्टीचीं देणीं जीं आमकां दिल्लीं आसात तीं आमचे लागीं जेन्ना हो वेव्हार करतात, हो इंटरॅक्ट जातात, तेन्ना ही उचांबळाय. कित्याक उचांबळाय? कित्याक घडये आमी मनीस हे सृश्टी लागीं आमचो वेव्हार करता आसतना ही उचांबळाय निर्माण केल्या. वो घडये हे सृश्टीन भितरूच ज्यो वस्तू घडत आसात, डिफरंट सायकल्स आसात, वेगवेगळे प्रोसेसीस घडत आसात, तातूंत हें एक सदांचेंच हो एक नॅचरल प्रोसेस. मदेंच दर्या उचांबळ जाता, मदेंच शांत जाता, टायड्स आसा, high tide, low tide, currents आसा. हें सगळें जाता तेन्ना ही सृश्टी आमचे लागीं एके भाशेन वेव्हार करता. पूण हो वेव्हार जो आमचे मदें आनी सृश्टी मदें जाता तो फकत सृश्टी आनी आमचेच मदेंच काय, वो आमी ताच्याहून मातशें वयर वचपाक जाय, वो आमी आनीक मातशें इल्लेंशें आमचें चिंतप आसा तें विशाळ करूंक जाय. हातूंतल्यान देव आमचे लागीं उलयता काय? दुबाव विरेत भाव भयणीनो, देव आमचे लागीं उलयता आनी देव खेरीत भाशेन आयच्या दिसाक आमी म्हणूंक जाता हें दिवप आनी घेवप. देव जे सृश्टींतल्यान आमकां दिता आनी आमी जें कितें घेता, तेच बराबर हे सृश्टीक आमी कितें दिता आनी तातूंतलें कितें घेता तेंय एकदम गरजेचें. हाच्या पयल्या वाचपान आमी आयकता हे 7 जाण विचून काडले वांटणी करचे पासत. कित्याक सगळीं जीं कोण आसात हे पयले पवित्र सभेन जांकां ही वांटणी जावपाक जाय आसली, कित्याक खुद जेजून आपणाकूच दिलो. न्हयच फकत सृश्टीची देणी, पूण खुद जेजू आपणाक दिता मांस आनी रगत. हें घेयात आनी खायात, हें म्हज्या उगडासाक करात, हें घेयात आनी पियात, हें म्हज्या उगडासाक करात. हें जेजून जें सांगलेलें तें सगळ्यां पासत जीं कोण पवित्र सभेन भितर सरतात आनी हे पवित्र सभेन भितर सरलेल्यांक थोड्या जाणांक बरो पडटालो, आंकडो वाडत आसलेलो, सेवा करपी थोडे आसलेले. आनी असल्या वेळार ह्या 7 जाणांक दियाक्न कशें विचून काडले सेवा करचे पासत. तर भाव भयणीनो, आयचे परिस्थितीचेर आमी नदर मारीत जाल्यार ही उचांबळाय चालू आसा. आयचे परिस्थितीचेर आमी नदर मारीत जाल्यार आयज गरज आसा ह्या सेवा करप्यांची, आयज गरज आसा दिवप्यांची आनी घेवप्यांची. तातूंत तूं आनी हांव कितें करूंक सोदता गाय? उलो मारला आमकां देवान, ह्या उल्याक जाप दिवन आमची जण एकल्याची जबाबदारी आमी हातान घेवंक तयार आसा गाय? कृपा मागुया पवित्र मिसाचे भेटेन जेन्ना बो करून हो संवसार उचांबळ जाल्लो आसा वेगवेगळे तरेन, जावं ही दुयेंसां, जावं जें राजकारणी सिट्युएशन जें आसा, परिस्थिती आसा, वो आमच्याच घराब्यांनी जें कितें आयज घडटा हें सगळें पळोवन ही उचांबळाय जी भितर सरलेली आसा ती थाऱ्यार घालपाक, थंड करपाक. जे भाशेन जेजू तांच्या व्हड्यान भितर सरलो, सगळें थंड जालें आनी ते भियेनासतना तडीक पावले. तेच भाशेन आमी ह्या उचांबळायेंतली तडेक पावपाक जेजू आमचे बराबर राव म्हूण हे पवित्र मिसाचे भेटीन मागुया. ह्या आल्ताराचेर खरो जिवो जेजू येता ताका आमचे भितर घेवया. Hymn number C17. Jesu म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलेलो आनीक तो मरोना, पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पास्कांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दलभार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांव येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्च घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गंवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यात त्या सगल्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज आजीर जाल्लोल्या सगल्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. देवान आमकां जायतीं देणीं दिल्यांत आनी आमकां दिल्लीं देणीं आमी दुसऱ्यां कडेन वांटूंक आमकां नेमल्यांत. सगलीं आमी देवाक दिनवासून बाराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या बक्षता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणी पडूंक दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्टाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती शिडीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सुना, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या कांय उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Hymn number W14. Hoje pra nós. बापा, जंय हांव आसा थंय तुवें म्हाका दिल्याय ती आसची म्हूण म्हजी खुशी, आनी अशें तुवें म्हाका दिल्याय ती महिमा तांणी पळोवची. सर्वेस्पराक जोय. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फर्मायलें. ह्या पसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रितीमोग वाडो म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्विसपोर तुमचे सवे आसूं. सूर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात. जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. ऑस्ट्रेलियाचो हांपरी बाप गोंया येतलो, आमकां सगल्यांक दुयेंत करून उडयतलो. ऑस्ट्रेलियाचो हांपरी बाप गोंया येतलो, आमकां सगल्यांक दुयेंत करून उडयतलो. नाका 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 डबल ट्रॅकिंग नाका, कोळशाचो धुल्लो खावन मरूंक नाका. नाका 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 डबल ट्रॅकिंग नाका, कोळशाचो धुल्लो खावन मरूंक नाका. वास्को साकून हुबळी वचूंक रेल्वे दोतलो, डबल ट्रॅकिंग केल्यार गोंयकार फटवतलो. वास्को साकून हुबळी वचूंक रेल्वे दोतलो, डबल ट्रॅकिंग केल्यार गोंयकार फटवतलो. नाका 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 डबल ट्रॅकिंग नाका, कोळशाचो धुल्लो खावन मरूंक नाका. नाका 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 डबल ट्रॅकिंग नाका, कोळशाचो धुल्लो खावन मरूंक नाका. ऑस्ट्रेलियाचो हांपरी बाप गोंया येतलो, आमकां सगल्यांक दुयेंत करून उडयतलो. वास्को साकून हुबळी वचूंक रेल्वे दोतलो, डबल ट्रॅकिंग केल्यार गोंयकार फटवतलो. धाडाय रे धाडाय रे इमेल धाडाय रे, भिजूड कित्याक जाताय रे इमेल धाडाय रे.